पावस पडलो आणि उदक रोखडेच थंय भरलें आणि मिरामार सर्कला कडेन हे जर दोन जर पॉयंट पयले जाल्यार पयलीं येदो व्हडलो पावस पडलो जाल्यार 18 इंजीन रोड जावं आंबेडकर गार्डन हांगा उदक भरूंक ना. म्हणटकच अशें दिसता की आमी हें जें काम केलां तें सारकें केलां अशें दिसता आमकां. पूण तरी आजुनूय खरो पावस सुरू जावंक ना. खरो पावस आतां फुडल्या वीकाक सुरू जातलो. मान्सून सुरू जावपाचो हो आतां काल पयत जाला तें स्ट्रॉंग वादळा खातीर तें निसर्ग वादळ आसलें पळय तेजेर तुका इफेक्टा खातीर हो बरो व्हडलो पावस पडलो. पूण तेजेर आमकां कळ्ळें की दोन पॉयंट भरले थंय. म्हणटकच जी मिरामार सर्कल टू बालभवन गेल्या वर्सा आमचो MLA बाबुशान आमी इन्स्पेक्शन केल्लें तेन्ना अशें कळ्ळें की ती ड्रेन जी आसा 20-25 वर्सां 30 वर्सां पयलीं ती 25 वर्सां ती डिसील करून नासली ती काम करूंक जाय तिका म्हणून PWD आमी बाबुशान सांगिल्लें कर म्हणून त्या प्रमाणे इस्टिमेट बी जालो. मागीर तो कांय कारणा खातीर फंड अवेलेबिलिटी खातीर बी तो उरलो आनी मागीर हें कोविडा खातीर तें काम पेंडींग उरलें. मागीर आमच्या MLA'न स्मार्ट सिटीक सांगून तें काम करपाक स्टार्ट केलें आनी फॉर्च्यून हॉटेला कडेन पर्यंत काम जाता जाता ते लेबर जे आसले तेजे ते तेंचे लेबर गेले सगळे त्या प्रमाणे तें काम इनकम्प्लीट थंय उरलें आनी त्या खातीर तें मिरामार सर्कला कडलें उदक उरलें. मिरामार सर्कला कडेन उदक येवपाक अनेक कारण आसा. जो रोड केल्लो हेतून हेंच्यांनी GSIDC'न फ्रॉम मिरामार सर्कल टू दोनापावल तेन्ना तुमी पयला बांदोडकर समाधी कडल्यान थंय ड्रेनेज नात. जें उदक येता तें परतें येता. ती देवती आसल्या कारणान बांदोडकर समाधी कडल्यान सगळें उदक येता आनी थंय एकोमोडेट जाता एका जाग्यार जाता आनी थंय उदक रोखडेंच भरता. येदो व्हडलो रोड इतको 100 कोटीचो इतको तो रोड तेजेर हांव वचना. पूण तें करता आसतना ड्रेनेज सिस्टम थंय जावंक जाय आशिल्ली ती जाली ना. आतां तेचो फटको आमकां बसता. आमी तें आतां प्रॉब्लेम पयर मागीर स्मार्ट सिटीन JCB दोन दोन घालून थंय आतां काम केलां. आतां पूण पावस पडूंक ना. आतां 2 दीस जालो तसो पावस ना म्हणून आतां पावसाक रावले आमी आनी कितें करूंक जाय तें. बालभवना कडेन GSIDC'न ब्युटिफिकेशन केलें आनी आमच्या ड्रेनीचेर फुटपात बांदली. ब्युटिफिकेशन तुमी करा म्हाका आमकां प्रॉब्लेम कांय ना. ब्युटिफिकेशन करूंक जाय पूण तें पणजेन जावं गोंयान तुमी कितेंय काम करता जाल्यार पयलीं पावसाच्या उदकाचो विचार केल्या शिवाय कसलेंच काम करूंक जायना. आमचो हॅवी पावस पडटा आनी उदकाक वाट केल्या शिवाय खंयचोच प्रोजेक्ट जावंक पडना हेजेर आमी ठाम आसा. तशें त्या खातीर बालभवना कडेन जी ड्रेन आसा तेजेर तुमी खंय तरी आमकां ओपनींग चेंबर करून थंय दवरूंक जाय आसलें. जेणे करून आमकां एवरी प्री मान्सून वर कामाच्या टायमार ते चेंबराचे झांकडे काडले लीप केलें परत दाखोवंक मेळ्ळें सोंपें काम जावपाचें. हेजी व्हडली ड्रेनींग तेंच्यांनी ती ब्लॉक करून दवरल्या. तेंच्यांनी आपल्या पोनाक दवरली. आमकां नायला जावन ती इतकी बरी बरी फुटपात ती आमकां फुडची पडली. फुडल्या शिवाय आमकां हें जालें ना. आमी ऑल्टरनेट खूब ट्राय केलें पूण तें जालें ना. आमी पयर आमी ती शर्ट फुटपात फोडची. जें काम आतां हालींच जालें आनी त्या कामाची जशी फोडप जे शेवट ते लोकांचे पयशे ते वेस्ट जाता पयशे. म्हणून म्हाका GSIDC'क सांगून दिसता की तुमी कितें प्रोजेक्ट घेता तेन्ना तुमचे येदे व्हडले कन्सल्टंट आसता व्हडले व्हडले तुमी इंजिनियर टॅक्निकली तुमी सावंड आसा तुमी सारके उदकाची वाट करा. आमकां सदांच प्रॉब्लेम जाता उदका खातीर आनी लोक आमकां एक्यूज करता आमकां आमचेर एलिगेशन करता तेंकां कोण विचारना. तें आमी आतां बाल हेजे कडलो प्रॉब्लेम आमी पयर सॉल्व केलो. आमी क्रॉस ड्रेन मारली आतां गणपती बाल गणेश हें आसा पळय थंय उदक भरता. एवरी पावस पडल्यार आतां कितके वर्सांचो इशू थंय थंय आनी 18 इंजीन रोड हें सदांच फामाद म्हणजे उदक भरलें म्हणून तें थंय आमी आतां पयच्यान तें सोल्युशन काडलां. बाबुशान थंय पळोवन आमी इन्स्पेक्शन केलें. स्मार्ट सिटीच्या परत मिटींग घेतली आनी थंय कंक्लुजन आनी क्रॉस ड्रेन हें करपाचें आनी तें आमी काल पयलां तुमी अर्दी सायड जाल्यार अर्दी सायड आज कंप्लीट जातली आनी थंय पावस पडत जाल्यार म्हाका सांगता ऑलमोस्ट प्रॉब्लेम सॉल्व जालो असो दिसता म्हाका. कितें बाल भोंवना पडलो मिरामारचो प्रॉब्लेम ती फुडली ड्रेन ती जेन्ना कनेक्ट जातली तेन्ना तोय प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. हे दोनी प्रॉब्लेम सॉल्व जाले. 18 इंजीन रोडार एक उदक भरूं ना अजुनी आनी आंबेडकर गार्डन उदक भरूं ना. पूण हांव भरूं ना म्हणजे हांव भरचें ना अशें म्हणना कित्याक पावस अजून खरो सुरू जावना. पूण आमी रावल्या पावसाक कितें करूंक जाय तें 18 इंजीन रोडा खातीर आमी हांगा ड्रेन आमी व्हडली ती तशीच 25 वर्सां ओपन करून आसली ती आमी ओपन केली. ती एक्च्युली फुडें दर्या कडेन पर्यंत थंय पर्यंत पावूंक जाय आसली ती खरीकोटी कडेन पर्यंत पूण तेजेर ते लेबर गेल्या कारणान आमकां ते इफेक्ट जालो. आमकां इंडियन रेवल्युशन म्हणटा तेंच्यानी आमकां 25 लेबर दिले. त्या लेबराचे हेजेर आमचें काम चालू आसा. 3 दीस जाले आमचें आतां काम चालू आसा. तेणें आमकां 20-25 लेबर हाडून दिल्या. लेबर नाशिल्लें काम करपाक आमकां ती बरी सोय जाली आमची कित्याक हें प्रॉब्लेम लेबर जालें हें काम जावचें नाशिल्लें म्हणटकच तेंकां हांव थँक्यू म्हणटा. गेल्या वर्सा आमी इन्स्पेक्शन केल्लें बाबुशान आनी आमी सगळ्यांनी तेन्ना थंय प्रॉपर्टी डिस्प्यूट आसा. दोग जाण ओनर जे आसा ते म्हणटा आपली प्रॉपर्टी तेंची कोर्टान इश्यू आसा म्हूण हांव ती NLC मॅन आसली हांकां GSIDC'क NLC मॅन आसली काम करपाक. म्हणटकच एकट्या ओनराक आमी बाबुशान फोन CMO फ्रेंड मिटींग घेतली. CMO'न तेका कितें सांगलें फाल्यां कोर्टान तुमचें कोणूय ओनर जावं फाल्यां एक्सपायर फाल्यां तूं ओनर जावं तो ओनर जावं तुमकां कॉम्पेन्सेशन मेळटलें कितें आसा तें थंय एग्री जालो. एग्री जाल्या उपरांत कांय कारणा उपरांत जेन्ना तुका NLC दिवपाची तेणें उतर दिल्लें
तो तेने उतर पाया ना तो एन एस सी दिना आमको काम करूँ मेना मेना तो सीएमान चीफ मिनिस्टरान स्वता कलेक्टर फोन मारून अंडर ये हम ना ना सीएमान ये करून डिजास्टर मैनेजमेंट अंडर काम करपाक लागले. डिजास्टर मैनेजमेंट तो आमकां पावर आसा गव्हर्नमेंटाक की खंय जर लोकांक जर त्रास जाता पावसा खातीर जावं अशें हेच्या खातीर पूर येता आनी कितें येता ते डिजास्टर मॅनेजमेंट काम करूं शकता. त्या हेजेर कलेक्टरान ऑर्डर काडली आनी पयलच्यान तुमी पयलें आसतले आमचो एम एल ए स्वता थंय रावून सगळें तें काम स्टार्ट केलां आनी तेजें ओपनींग जें आसलें उदक वचपाचें वाट जेन्ना तें दोन ब्रीज जाल्या प्रॉब्लम जालो ते उदकाची वाट थंय ओपन जाल्या. पूण तें एक प्रॉब्लम म्हळ्यार तें प्रॉब्लम म्हणटा तें 100% सॉल्व जावचें ना कित्याक लो लायन एरिया ती जेन्ना हायटायड येता पळय हायटायड दर्याचो लेवल आनी घराचो लेवल जेन्ना तो हें जाता सकयल आसा कारणान तें उदक भरतलें तो कितको पर्यंत सॉल्व जाला तो आतां पावसाक पावस पडटकच आमकां कळटलें. आमी रावला अशें करून आमी आमी टीम बाबूश कशें आमी काम केलां करता करतले आनी जे प्रॉब्लेम आसा ते चडशे आमी फ्लडींग जावंक जायना हेजेर आमी एक सोल्युशनाचेर आयले अशें अशें दिसता आमकां पणजेन तरी. टीम बाबूश म्हणले टीम बाबूश की टीम सी सी पी म्हणून टीम बाबूश पळय आमी आमी हांगा बसल्या एज अ आमचो आमदार आमचो लिडर तेज्या अंडर आमी काम करता आनी तुमी पळयलां आसतलें स्मार्ट सिटी हेज्या पयलीं आमकां केन्ना कॉन्फिडन्सान गेलें आशिल्लें. गेल्या वर्सा पासून म्हज्यान स्मार्ट सिटी सदांच काडटालें. फस्ट टायम अशें जालें की स्मार्ट सिटी जेन्ना चीफ मिनिस्टरा कडेन आमच्या एम एल एन मिटींग घेतली 5-6 महिने जातले का तेन्ना थंयच्यान सेवाच्या डायरेक्शना प्रमाणे सेवान चीफ मिनिस्टर सांगलें तांकां की कितें हेज्या पयलीं प्रोजेक्ट करता तुमी सी सी पी तुमी कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय कळूंक जाय आनी आतां त्या प्रमाणे आमच्या एम एल ए बाबूशाक कॉन्फिडन्सान घेवन सगळीं हीं कामां सुरू जाल्यां. म्हणजे आतां हीं जातलीं खुबशे प्रोजेक्ट इन पायपलायन आसा खुबशे प्रोजेक्ट जावपाचे आसा आनी जे प्रोजेक्ट जावपाचे आसा ते लोकां खातीरूच जातले लोकांक विचारून. हेज्या पयलीं कितें आसली की म्हाका दिसता स्मार्ट सिटी आतां रायट ट्रॅकाचेर आसा कित्याक जे लोकांक जाय ते प्रोजेक्ट जातले आनी आमचो आमदार बाबूशान लोकांक विचारूनच कितें घेवंक जाय ते आमी घेवपाचे आसा आनी प्रोजेक्ट खुबशे तुमकां रिजल्ट कळटलो. एक 7-8 महिन्यान तुमकां एक नवे नवे बरे लोकांक जाय ते प्रोजेक्ट तुमकां. आयचो वर्ल्ड एनवायरमेंट डे पयलीं म्हाजी सगळी असोच आमचे पणजे सिटी क्लीन आनी ग्रीन उरची ही ह्या खातीर आमी सदांच काम करतले आनी काम करताय आमी. तुमी पयलें आसतली डी बी रोड म्हणटा सगळो झाडांनी हेरिटेज झाडां म्हणटा आमी तेका ती तुका आमी जे डेंजरस झाडां खाने सुकल्या जावं पडपाचे गेल्या वर्सा पयलीं तुमी गेल्या वर्सा कितलीं झाडां पडलीं आनी लोक मातशे टायम बरोवन लोक सारवड जाले कोणाक हें जालें झाडां पडलीं खरी पूण कोणाक त्रास जालो ना फॉरेस्ट बरोबर तुमी सर्वे केल्लो हय पूण आमी आमी आतां हो फाल्यां तो चवथो संडे एवरी संडे आमी ते ट्रिमींग करता जे सुकल्या ते ब्रांचीस आनी कितें आसा ते दीसभर आमी ते काम करून संडे काम करपाक आमकां बरें पडटा कित्याक ट्राफिका खातीर. फाल्यां आयतारा काम करतले आमी स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटा कडेन सांग कला अकादमी कडेन सांग हांवें कसां काडली जी जी कितें आसली आमी सगळीं ट्रिमींग केलां आतां आयतारा आमी करतले आनी फुडल्या आयतारा काम करतले. आमी काम जे चडशें आमचें मॅक्झिमम काम जालां आमी झाडाक झाडां तशींच दवरल्या झाडाक झाडाचो तो एक डी बी रोडाक एक वेगळेंच म्हत्व आसा एक झाडाचो तो शो आसा ती झाडां मुळां पासून कापप न्ही ती सारकी ट्रीम करप आनी ताका बॅलन्सींग ट्रीम करूंक जाय एका सायडीक ट्रीम केल्यार ती दुसऱ्या सायडीक पडूं शकता म्हणजे सारकी ट्रीम करून सुक्यो खांदी वयता खंयच्यो डेंजरस ब्रांच आसा ती आमी प्रुनींग केल्लें आसा आनी ट्रिमींग केल्लें आसा म्हणटकच हळूहळू करून आमकां तें काम चालू आसा आनी झाडां कितलीं झाडां आसा ती ती खूब झाडां आख्खो लायनूच न्ही ती सारकी तुमी पयलें आसले आयनस पडपाची हितून कसली झाडां आसा डार्की डेंजरस ती पडटलीच म्हणल्यार पावसान न्ही पडटली तेजे आमी वेट कमी केला आमी पडटली म्हणून आमी कापूंक शकना पळय पडटली म्हणून आमी झाडां सांगूंक शकना येदें व्हडलें झाड आमी फाल्यां आमी तें कापूंक शकना झाड फॉरेस्टाचें परमिशन आशिल्लें झाड कापपाक म्हणून आमी ट्रिमींग केलां वेट काडला झाडाचो जेन्ना झाड एक पडपाची शक्यता आसता तेचो वेट कमी केलो आनी त्या झाडाक कांय जायना जे ब्रांचीस सामके सकयल येता फाल्यां बशीक गाडयेक लागपाची शक्यता आसा जावं आनी कितें आसा ते आमी ब्रांचीस तशें ट्रीम केल्लें आसा इवन हे आयतारा आमी काम करपाचें आसा आयतारा आमी 4 व्हिलर्स जे आसा पळय तो रोड घेवन सारको परत कितें म्हणटा तें काम आमी कंप्लीट करतले ह्या आयतारा काम जाल्यार फुडल्या आयतारा करतले म्हणून अशें आयतार आयतार म्हणटा तशें आमी काम करीत रावतले. पूण तेज्या लॅटरा प्रमाणे तेणे हें केलां पळय की तो म्हणटा की चॅरमॅनाचें इलेक्शनूच जावंक ना जाल्यार चॅरमॅनाचें इलेक्शन ज्या दिसा हें जाल्लें तेन्नाच चॅरमॅन आमचो तेचो शिखर दिग्जेकर म्हूण ताका चॅरमॅन केल्लो आनी फस्ट टायम जे आतां आमी सगळे एकूच जाले पूण बी जे पीचे म्हणटा ते सगळे जाण बी जे पीचेच सुद्दां मार्केट कमिटीन आसा
आता मिनिंग डिफ्युजाचे त्यांच्याबद्दल त्यांच्या मेंबराबद्दल जर किती डिफरन्सीस असाले म्हाका खबर ना. त्याने ॲक्च्युली ते खुशेन काम करून घातले कित्याक एकूच त्यांच्याच लोक आसा. आमचे कोण म्हणजे आमचे ओरिजिनल जे आमचे बाबूश पेनलाचे आसा त्यांचे थंय कोण ना. त्यांना त्याका एक फ्री हँड दिलो, फ्री हँड असे काम करूक मेळटाले. आता ते इंटरनल किती प्रॉब्लेम तो आमकां खबर ना किती त्याचो प्रॉब्लेम. तो म्हणटा चेअरमॅनचे इलेक्शन अजूनही जावना म्हणून वेगळे चेअरमॅन इलेक्शन जाल्यार चेअरमॅन आपल्या कॅबिनान सुद्दां जेन्ना हे जाले तेन्ना रोखडो दुसरे दिसा कॅबिनान चेअरमॅन बसला. म्हणटकच म्हाका आतां ते खरें रिझन कितें तें म्हाका खबर ना. ते तो सांगूं शकता खंय तरी दिसता अशें की आयकूंक येता तेजे आनी चेअरमॅनाचे जे प्रेजेंट चेअरमॅन आसा ताका कितें पावर दिवना म्हणून खंय तरी कामां करना म्हणून खंय तरी. चेअरमॅन जेन्ना जाता पावर्स कितें जे आसा बाय आमच्या एकट्या प्रमाणे जे बायलो आसा प्रमाणे कितें पावर आसा तो चेअरमॅनाक पावर आसा तर तेणें चेअरमॅनान हें करपाचो न्ही. तेणें कमिटीची घेवन तेणें मिटींग करपाची तें ताचो एक्सक्लुसीव ताचो पावर. थंय आमी खंयच कोण इंटरफियर जायना. हें हांव सुद्दां इंटरफियर जायना. आमी तुका फ्री हँड दिला तुका मार्केटान जितकी शिस्त लावंक जाय जितकें बरें करूंक जाय कितें आसा तें तूं पळय म्हणून. पूण आतां कसलोच प्रेशर ना. सजेशन वेलकम तेंचें. आतां आमी एग्रीमेंट करपाचे हेजेर आसा. खुबशे तुमचे कॉन्सिलर उलयता की आपल्या गोवा चेअरमॅन नाका म्हणून. कित्याक कित्याक काय कितें नोटिसान येला ह्या तें आतां तेंच्यानीच उलोवपाचें. आतां कितें पळय आमी शेवट हांव तेंच म्हणटा आमी आतां बीजेपीक जॉयन जाले ही आतां खरें आतां मार्केट कमिटीन आसा ते सद्या हितूनच आसा खंयच्या आमच्या हितून. तेंचेच सगळे ते पयलींचे आसा ते तेच कमिटीन आसा. तेंचो चेअरमॅन तेंचोच आसा. आनी म्हणटकच तेंचे कितें डिफरन्सीस आसा म्हाका पूण म्हाका दिसना कितें कांय डिफरन्सीस आसा म्हूण. कित्याक काल पयर मिटींग जाल्या मार्केट कमिटीची. फक्त एक पुंडलीक राव देसा सोडलो जाल्यार हँडल रेजिशन दिलें जाल्यार सगळें आशिल्लें. मिटींग बरे भशेन जाल्या. म्हाका दिसना कितें डिफरन्सीस आसा कशें तेंचे कांय आसचें ना तशें. हे तुमचे बेश्टेच हे तुमचे वाऱ्यावेल्यो खबऱ्यो त्यो त्यो खबऱ्यो वाऱ्यार आसता त्यो त्यो सगळ्यो तुमकां त्यो तुमी रिपोर्टर मुद्दम विचारता की कितें जालां काम तशें कांय जावना. मिटींग बरे भशेन जाला. एग्रीमेंट आमी रोखडे सांगपाक गव्हर्मेंटान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान डॉक्टर प्रमोद सावंतान आमचे लायटीचे बील माफ केल्लें आसा. जे मार्केटान 6 कोटी कितें आशिल्ले ते आमचे बील माफ केल्लें आसा. तेणें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर म्हाका स्वता फोन करून सांगला आनी जाता इतके बेगीन एग्रीमेंटूय करून सांगलां म्हणून आमी एग्रीमेंट करपाचे हेजेर आसा. हांव काळजान सावन मनान सावन आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक हांव थँक्यू म्हणटा की लाँग पेंडींग इश्यू हो बील खरें 2 कोटी आसलें मागीर ते इंटरेस्टून 4 कोटी जालें मागीर आतां 6 कोटीचेर पावलें. हें तें बील आमकां वेव केलें. हांव खरेंच मना पासून आमच्या सगळ्या कावन्सिलराच्या वतीन हांव तेजें थँक्यू म्हणटा. हितून आमचो आमचो लिडर बाबुशानूय खूब फॉलोअप केलें हें बील माफ जावपा खातीर आनी आज आमकां तेजें एक फळ मेळ्ळें. आनी आतां तरी आमी तें मार्केटांतल्यान उत्पन्न स्टार्ट करूंक जाय. जीं शॉपां आसा आमी आतां ऑलरेडी ट्रेड लायसन्स तेंकां दिवपाक सुरवात केल्या. तेज्यांनी फॉर्मां दिल्या आमी ट्रेड लायसन्स तेंकां दितले. त्या रुपान आमकां एक उत्पन्न मेळटलें. आनी आतां एक मार्ग मेकळो जालो आमचो एग्रीमेंट सायन करपाचो. जें आमकां टेंशन आसता तर आज लायट कट जातली फाल्यां लायट कट जातली तें टेंशन गेलें. आनी पयर मार्केट कमिटीचे सगळ्या मेंबराची मिटींग जाल्या आनी त्या प्रमाणे एग्रीमेंट आमी एनी टायम आमचो एग्रीमेंट ड्राफ्ट सगळो तयार आसा. जो कितें एक प्रॉपर्टीचे थंय हेल्थ डिपार्टमेंटाचे प्रॉपर्टी आमच्या नांवार हितून कॅबिनेटान सगळें हें केल्लें डिसिजन घेवन आमकां प्रॉपर्टी आमकां हें केलां. फक्त आमकां ऑफिशियल एक लॅटर मेळपाचें आसा. ते आतां आमी चीफ सॅक्रेटरी फुडान वचून आमी सकाळीं मेळ्या. चीफ सॅक्रेटरीन आमकां एश्युरंस दिला की रोखडेंच आमी तुका तें लॅटर दिता म्हणून. म्हणजे आमचो तो मार्ग मेकळो जातलो लिगली आमी एग्रीमेंट करपाक सगळे आमचे ते थंय मार्केटान सगळे वेंडर्स आसा तेंचे कडेन आमी लिगली एग्रीमेंट करूंक मेळटले आमकां.